ज्यांचो पिळगावच्या शेताकडेन संबंध ना असे कांय लोक पिळगावच्या शेतकारांचे आंदोलन फोडपाक पळयतात। पिळगावकार त्यांच्या दारात वचून जाप विचारतलो। पब्लिक रोडा वयल्यान येरादारी सुरू करपाचे तांचे यत्न चल्ल्यात। आम्ही ती कशीच करपाक दिवची नात। पिळगावच्या बायलांनी रणरागिणीचो अवतार घेत आता सरकारी यंत्रणेक शिटकावणी दिल्या। जो मेरेन सारमानस पिळगावच्या शेतकारांक न्याय मेळना, लुकसाण भरपाय मेळना, कामगारांच्यो मागण्यो जाग्यार पडनात तो मेरेन सारमानस पिळगाव दिवचले खाजगी सोडूनच दियात। पब्लिक रोडा वयल्यान लेगीत खन मालाची येरादारी करपाक दिवचे नात। बायलांनी ठामपणान सांगले। रास्ता रोको आंदोलनाक 22 दीस जाल्यात। वेदांता गावातल्यान खन माल व्हरताली। समाजाचे सगळे एसटी समाजाचे एक शेतकरी आज आम्ही हांगासर जमल्या 25 म्हयनो जालो दिसता हांगासर आम्ही हांगासर येवन जमल्या। तर कित्याक लागून जमल्या आयज हे शेतांक सगळ्यांक आमकां हांगासर पाड घातलेली आहा आनी एक कोण उबे रावल्या पळय 3 जाण फोडपाक ते तांकां शेत न्हू तांकां कितेंच ना हांगासर ते आमकां फोडपाक रावले हांगासर। जर आयज जर हांगासर कितें जालें कितें जालें न्हू जाल्यार आमी त्याच्या दारान वयतली। आयज हे बिचोले मिटींग घेता पळय न्हू ते 3 जाण तांकां शेतां न्हू तांकां हांगासर कांयच ना हांगासर आनी ते हांगासर आमकां फोडूंक लागले पूण आमी फुडचे ना। हे सगळे आमच्या एसटी समाजाचे शेतकार आसा पळय आमी सगळे एक ठाम रावन आमचो गांव आनी आमच्या भुरग्या बाळांक सगळ्यांक आमी एकवट दवरून आमी हांगासर ठामपणे रावतली हांगासर। फोडपाक रावल्या मग कितें करतात? कितें करता फोडटा ते हांगासर रोड करूंक तांकां हे ट्रान्सपोर्ट तांचो चालू करूंक दिता शेतांतसून आमच्या तो आमी दिवचे ना। मामलेदारान वचोन ते हांगासर हे करता फोडपाक करता आमकां हांगासर पण आमी हांगा ते जावंक दिवचे ना। आयज आमी न्हू शेतकरी सगळे कित्याक जमलेले आसा सगळ्यांक शेत ना काय ना काम ना काय ना हे शेताक लागून न्हू हे वर्कर कामाक लागलेले तांकां आयज घरा दवरल्या तेंच्यांनी आनी शेताची सगळी पाड घालून दवरल्या। आयज हांव एक विसरूंक सोदता सरकाराकूय जेन्ना माथ्यार उदक वतल्यार पांयां कडेन येतले तशेंच न्हू हे ट्रक चालू करतलो तो आतां मेन रोडान सांगले तेणी सगळे पब्लिकाकूय त्रास जातले आमकांय जातले। आमची भाटां बेसां सगळीं धुल्लान गेल्ली शेतां सगळीं पाड घालून दवरल्या तेंच्यांनी तेन्ना तो व्हरतलो पळय न्हू ट्रान्सपोर्ट तेन्ना तेजी माती उदक आसा खंय वयतले परत शेतानूच वयतले सगळे वटेन तेणी आमकां लुकसाण करून दवरलेलें आसा। आनी आयज फाल्यां आपल्यान सोडयो काडले म्हणटा कांयच करूं ना तेणी शेतांक तेणी डायरेक्ट सांगचें न्हू कशें तेणी वर्करांक न्याय दिलो शेतकऱ्यांक न्याय दिलो ते तेणी आमकां सांगचें सारकें। एकाय बी मिडियाक सुद्दां न्हू सांगतना न्हू सारकें सांगूंक जाय दिशाभूल करूंक जायना। आतां 3 जाण 4 जाण पळय किडी आसा न्हू गांवांत न्हू तेंच्यांनी आतां ते पोर्तुगीज जावं नाका सांग पोर्तुगीजांनी लुटून गोंय गेल्ले पयलीं ते आतां जावं नाका सांग तांकां आमी एकवटान आसा ते शेतकरी न्हू खरें हांव वालोर दिता तांकां म्हाजो न्हू खरें दिसता म्हाका रोडोंक येता हांकां लागून खरें ते एकवटान रावले एकवटान आमी तशींच रावतली आनी हांकां न्हू हे करूंक दिवचे ना आमी अशें कित्याक सांग खरें त्रास खूब आमकांय पड आसा जशें पळय ट्रक हांव सांग घेयना तेंचे पूण हे ट्रक ओनर आसा पळय न्हू तांकांय हांव सांगूंक सोदता आयज सगल्यांक पट आसा देवान जेन्ना मनशाक तयार करता पळय न्हू देव तेन्ना ताका पटूय आसता ह्या सरकारान आनी हे कंपनीन आमचें पोट काडून घेतलेलें आसा। आयज आमकांय पोट आसा कोणाक पडटा तांकां आसा तेंच्या पोटार जसो पांय येयलो न्हू आयज तांकां कळ्ळें तांकां पोट आसा म्हणून आमी आतां 1.5 वर्स जाले काडटा त्रास जाल्यार आमकां पोट आसा तांकां कित्याक दिसना। आतां 6 म्हयने तेंच्यांनी इनलिगली हांगासरल्यान ट्रान्सपोर्ट केलो कंपनीक फायदो जाला गव्हर्मेंटाक फायदो जाला जाल्यार तेंच्यांनी 6 म्हयने तेंच्यांनी ना शेतकऱ्यांचे कितें विचार केलो ना केलो सरकारान तरी आमी कशें जगपाचें आमची भुरगीं बाळां कोण सांगता शिकून खंय इंजिनियर जाले आमची भुरगीं शिकता की आमी कशें जगपाचें तांकां जगोवपाचें हे पब्लीक रोडान आमकां हक्क ना आमकांय हक्क आसा आमी कितें आसा न्हू तें आडयतली। कंपनी पिळगावकार आणि सारमानसकारांक विकती घेवपाक शकली ना पूण सरकाराक ती विकती घेवपाक शकली। आता आमची आवळिल्ली मुठच कायदेशीर जाप दितली। तयारेत रावात अनिल सालेलकार ह्या खण पिडेस्तान एल्गार केला। आयज म्हाका दिसता जवळ जवळ 22 दीस जाले वेदांताचो ट्रान्सपोर्ट बंद आसा पण कंपनी ही जी वेदांता आसा ती आमकां ह्या शेतकऱ्यांक आनी जे आमचे जे वर्कर आसा हे लोकांक विकते घेवंक शकले ना पण जवळ जवळ सरकाराक मात ते विकते घेवपाक शकले कित्याक तर आयच्याच पेपरार येयला की गोवा राज्य सरकारान ताका रात्र आनी दिवसान ह्या भरधाव रोडान ताका ट्रान्सपोर्ट व्हरपाक परमिशन एवलाव केलेलें आसा। आनी आमी इतलेंच सांगूंक सोदता की आमी सुद्दां ह्याच दिसाची वाट पळय आसले की हो ट्रान्सपोर्ट जो आसलो तो मेन रोडानसून व्हरपाचो आसलो कित्याक तर कंपनीन स्वता आपल्या पांयाचेर कुराड मारून घेतलेली आसा कित्याक तर
ह्या ट्रान्सपोर्ट जो मेन रोडासून व्हरपाक आसा तेजे आमी शस्त्र आमचे कडेन लास्ट आहले त्या शस्त्रा पर्यंत आमी पावल्ले आहा आयज आनी त्या शस्त्रा कडसून कितें जावपाक जाय आसलें तें कायदेशीर जावन येतलें. फाल्यां अशें म्हणनाका की आमी ह्या पब्लिकान ही मायन बंद केल्या हेजेर कोणीच विचार करचो ना. कित्याक तर आमी कंपनीक खुबशे टायम दिल्लो की आमचे 2 जे विशय आहा ते सॉल्व करा म्हणून. आयज जर ते ट्रान्सपोर्ट व्हरोनी मेन रोडानसून आमचो कसलोच हें ना, बंधन ना. पण ज्या वेळार कितें कायदेशीर जातलें पळय ते त्या कायदेशीर जावन हो रस्तो कितें आसा पळय तो ट्रान्सपोर्ट इसी कितें आसा ती सगळी कॅन्सल जातलें हें आमी तुमकां चॅलेंजीन सांगता. हें जालें. आनी हे जे आतां आमी शेताची हेजे पेपर वर्क जे आसले हे काही आमी कामगार जे असले ह्या शेताचे ह्या शेतकाऱ्यांनीच हे सगळ्यांचे पेपर वर्क काडलेले आमी स्वता आमचे पयशे मोडून काडलेले आसा. आनी आमी जेन्ना सगळें सुरळीत करून हेंच्या ताट हेंच्या फुड्यान हाडून दिल्या तेन्ना त्या ताटांतलो अर्दो सुद्दां भाग आमकां दिवपाक हे पळयना. तेन्ना हे आपूण खावंक सोदता. पूण अशें चिंतू नाका हे हेंकां खावंक मेळचें ना. कित्याक जे मेन जें कितें आसा ताटाचें जें रांदपाचें करपाचें कितें आसा पळय तें सगळें आमच्या हातीन आसा. हेंकां कंपनी बरें सांगलें जायत की तुमकां हें दितलें तें दितलें, तुमकां पयशे घालतले आनी कितें घालतलें. हे असले काही गोश्टी कांयच हितून हें ना. ह्या शेतकारांक ह्या कंपनीन फटयल्लें आसा. सगळें कितें आसा तें आमचे इतले शेतकार जे आसा पळय हेंच्या मुठीन आसा. जेन्ना हेंची मूठ ते सोल्युशन हाडटले करतले पळय तेन्नाच हे सगळें ट्रान्सपोर्ट चालू कितें आसा पळय तें जातलें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगांवकार.